येवकार हा समृता खणगावकर, सूर्यकुळाचे हेडलाईन्स। मणिपुरातल्या सामूहिक बलात्कार कांडाचो काँग्रेसीन केलो निषेध। आझाद मैदानार एके बायलेन तकलेचे केले मुंडन। सेगीत पडपी पावसाचे गोंयभर धुमशण। कोसाळी पालसणा हुमटली झाडां, जखमी जावपाच्यो घडणुको। जिमखान्याचे राखणे वंटेने उडयली मान। डिझास्टर मॅनेजमेंटाची गाळपणा उक्ताडार। पावसाचो रुद्र अवतार। दिवचले बंदरवाडो आनी गांवकर वाड्यार वाडली उदकाची पातळी। उसगांव आनी सत्तरीतय घसघस। मंत्री विश्वजीत राणे म्हणटा भिवपाची गरज ना। शेनवारा पावस उणो जावपाची शक्यताय। शेनवारा खातीर आयएमडीचो येल्लो अलर्ट, पूण कांय वाठारांनी पावसाचो शिवर उरतलोच चालू। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। मणिपुरातले सामूहिक बलात्कार आनी हत्याकांडाचो शुक्रारा पणजेच्या आझाद मैदानार काँग्रेसीन निषेध उक्तायलो। हे मनीस घाणयेरे घडणुकेचो निषेध करताना एके बायलेन तकली भादरून घेतली। मणिपुरातल्या हिंसाचाराचो निषेध करपा खातीर शुक्रारा काँग्रेसीच्या निषेधात वांटो घेवपी बायलेन फाटल्या कांय म्हयन्यांसावन मणिपुरांच्या बायलांचेर जाल्ल्या बलात्कार, हिंसाचार आनी अत्याचाराचेर निषेध करपा खातीर तकली मुंडायली। मणिपुराच्या बायलांकडेन सहानुभूती उक्तावपा खातीर मुंडन करता अशें हे बायलेन सांगले। हिंसाचाराक तोंड दिवपी मणिपुराच्या बायलां खातीर तिणें खंत उक्तायली। शरम करो, शरम करो, शरम करो। बीजेपी गवर्नमेंट शरम करो, शरम करो, शरम करो। बीजेपी गवर्नमेंट शरम करो, शरम करो, शरम करो। बीजेपी गवर्नमेंट धूप मारो, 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 शरम करो, शर्म करो। बीजेपी गवर्नमेंट धूप मारो। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। अरे नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। शर्म करो, शर्म करो। बीजेपी सरकार शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो। बीजेपी सरकार शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो। बीजेपी सरकार शर्म करो। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। बलात्कारी जनता पार्टी, अरे बलात्कारी जनता पार्टी, अरे बलात्कारी जनता पार्टी। बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। बेटी बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। अरे बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। अरे बीजेपी के सरकार में माँ बेटी खतरे में। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। शेम, शेम, बीजेपी, शेम, शेम। अरे नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। एक दो, एक दो, बीजेपी को फेंक दो। गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीष परब आनी शिवानी सांगेलकार। सेगीत पडपी पावसाचे वरंदारेन राज्यात जायती कडेन पालसणां, झाडां पडपाच्यो घडणुको घडत आसात। शेनवारच्या पावसाच्या धुमशणेक लागून राज्यात साबार कडेन झाडां हुमटून गाडयेर पडून लोक जखमी जावपाच्यो घडणुको घडल्यात। मजगती फातोडेर कांपाल पणजेच्या जिमखानाकडेन एक आदीम काळातले व्हडले झाड पडून जिमखानाचे राखणे वंटीचे लुकसाण जाले। राती जो पावस पडलो, या पावसाचेर एक झाड पडले आणि ह्या झाड पडटरीक हे झाड जे आसा हे एक गाडयेचेर पडले आणि हितून दोग जाण मनीस जे आसात हे इंजर्ड जाले। हो जो इन्सिडेंट आसा हो दाणेवाडी हांगा जालो। जो दाणेवाडीची जंक्शन आसा ह्या जंक्शनाच्या
साकून जो रोड गेलो सालसोरा हांगा गेला, ह्या जंक्शना वयल्यान फक्त 10 मिटरांचेर हो इन्सिडेंट जाला. आनीक हो इन्सिडेंट जातरे लोक एकट्यान जाले. हो इन्सिडेंट राती जालो आनीक लोक एकट्यान जातरे लोकांनी जे गाडयो आसात ह्या गाडयांची लोकांक काडले आनीक तांकां फर्स्ट एड दिले आनी एम्बुलन्स आपूण तांकां हॉस्पिटलांत धाडले. आनीक फायर ब्रिगेडी आपूण रोड जो ब्लॉक जाल्लो तोय क्लियर केलो, ज्या गाडयेचेर झाड पडले तेय क्लियर केले. जेन्ना ही घडणूक सरपंच आमी तेन्ना विचारले त्या टायमार चिंचोणीचो जो सरपंच आसा वालेंटिनो बारेटो हेणें सांगलें की हांगा जायती इन्स्पेक्शन जाली, जायते ऑफिसर येवन गेले की आमी येतो मनसून म्हणल्यार आमी हो क्लियर करता म्हणून झाडां, पूण हे झाड क्लियर करपाक पावल ना. लास्ट टायम तुमी पळयले कडेन आसा की एक सांग्यार इन्सिडेंट जावन एक बायल मनीस मेली आनी हांगाय मेले कडेन आसात. पूण सरकार जाग केन्ना जाता म्हूण कळना. जर सरकार जाग जाता जाल्यार असली कावज करपाक रावता काय कितें हें पळोवच पडटलें. ना जालें जाल्यार असले इन्सिडेंट जायत रावतले. म्हणून सरपंचान मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन ही झाडां आसात ही कापची आनी लोकांक रिलीफ दिवच म्हणून. काल रातचे पडले अरावंड 10:30 सुमार तेन्ना वार येयलो आनी हें झाड पडलें आनीक झाड पडटा तेन्ना हिंगा एक कार वयताली आनी 2 जाण इंजर्ड जाले. 2 जाण इंजर्ड जावन म्हाका जाल्यार ताका हॉस्पिटलांत फायर ब्रिगेडान आनी एम्बुलन्सान तांकां आमी शिफ्ट केले. सो आमी सदां सरकाराक सांगता आनी डिपार्टमेंटाक सांगता ही झाडां जी रस्त्यार येयलो आहा ती ट्रीप करची कातरची म्हणून. म्हाका कडेन आसा 2018 एक सर्वे जाली डेंजरस ट्रीज आहाय तितून आमी पंचायती सगळे तांकां रिपोर्ट दिले. फायर ऑफिसर येयलो, फायर ब्रिगेडीनसून येयलो, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटासून येयलो, PWD डिव्हिजन 6 इंजिनियर येयलो आनी सगळे रिपोर्ट करून आमी तांकां धाडली आनी ते पडपा लागले आमी झाडांची कातत केली. एग्रीकल्चर पासून येयलो डिपार्टमेंट पूण आजून पासून ती झाडां ना. आनी ती बरें जालें ते 2 जाण सेफ जाले म्हणून विथ मायनर इंजुरी आनी ते कितें आनी अनटुवर्ड इन्सिडंट जाले कोण ब्लेम करपाक. आमी हिंगा हे एरियाचे आमी सरपंच आहा आनी तुमगे घरूय हिंगा पुगले आमकां रोखडें हें करपा पडटा, धांवून येवपा पडटा. सालमुटी लोक तेन्ना पंचायती ब्लेम करता. आमी हा कंपालार जिमखाना हांगासर एक झाड बरें व्हडलें झाड उमटोन पडला आनी रस्तो हिंगासर ब्लॉक आहा. हे खूब वर्साचें झाड आहा. हे तुमी पळोवंक शकता की फाटल्यान मुनानसान भायर सरलेले आहा आनी ट्रॅफिक सगळी जॅम जाल्ली आसा. सकाळ फुडें भुरग्यांक इस्कॉलांची हे सायडी येता थोडी ते क्लियर करता. फायर ब्रिगेड डिजास्टर मॅनेजमेंट सगळे हिंगासर येयल्या. कंट्रोल रूमाचेर आमकां 5 कॉल आयले की जिमखानाच्या ऑपोजीट एकदम मोठें झाड पडलां. तेन्ना आमी रोखडेच टर्न आउट केलो. 5 मिनटां भितर आमी हांगा पावले. आमी ऑपरेशन स्टार्ट केलें. अजून ऑपरेशन आमचें चालू आसा. आतां जवळ जवळ आमकां 2 वरां मायज लागली. कटींग आमचें चालू आहा. आतां आमकां विथ हेल्प आमचे म्युन्सिपालिटीचे येयल्ले आसात काम ते आनी आमी अजुनूय चालू आसा. आनी एक लायन आमी ऑलरेडी क्लियर करून एक लायन आमी सोडल्या आनी दुसरी सायड आमची अजून चालू आहा काम. तो पर्यंत आमी आतां फुडलें काम आहा तें क्लियर करतले. कितें डॅमेज बी कितें जाला? डॅमेज म्हणल्यार तेंचे कॉम्पाउंड जिमखानाचो आतां फूल डॅमेज जाला त्या सायडीन. तेंच्यांनी कितें ते जिमखानाचे वयर एक हें केल्लें तेंच्यांनी एक आर्क कशें केल्लें तांचें तेवूय डॅमेज जाला. आनी अशें लोकांक तशें कांय प्रॉब्लेम जावना आनी कोणाची गाडयो डॅमेज जावना. कितल्यांक जाल्ले सुमार? सारके 5 सुमार. 5 आज जो पावस पडलो ह्या पावसाचेर नॅशनल हायवे 17चेर 2 कडेन झाड पडली आनी दोनी कडेन एक पाजरकणी पडले आनी एक जे आसा हे उस्किणी बांद कुंकळे हांगा पडले आनी हेजे खातीर जो जर वरभर जी नॅशनल हायवे 17 आसा ही बंद उरली. हांगा सांगत आसात की झाडां मारची म्हणून पूण ऑथॉरिटी जी आसा ही कांयच पळयना. लास्ट फायर ब्रिगेड जी आसा ही येवन तेणी हांगा जी ट्रॅफिक जाम आसली झाडां पडोवन जी ब्लॉक जाल्ली ही क्लियर केली. आमी मागतात की सरकाराक बेगीच्या बेगीन ही झाडां हायवे वयली कापची म्हणून. फाटले दिसा पळयलेले सरकार झाडां मारपाक ऑर्डर दीत केन्ना पावस झडटरीत दिता आनी हेजे खातीर पावसाक काम करपाक जायना म्हणून जे काम करपी लाकूड मारपी आसात हे ही कामां करपाची थांबतात. कित्याक तेंकांय विवादी दिसता की फाल्यां वयर चडले कडेन आसतना आमी केन्नाय पडत आनी आमचे हातपाय मोडत म्हणून. पूण कितें जाण कोण सरकाराक एकूच खबर आसा वॉट मिक्स घालतात जाल्यार पावसाक घालतात
आनी झाडां मारतात जाल्यार पावसा घालतात. तेच पयलीं ते घालनात. आतां ते पयलीं कित्याक घालनात, कित्या खातीर करना तेच जाण आसतले. तरी पण लोक मागतात की बेगीनच्या बेगीन हे जे ऑथॉरिटी आसा PWDची हेणी झाडां बेगीन मारून लोकांक रिलीफ दिवंक म्हणून, ना जाल्यार हायवे जी आसा ही अशीच बंद पडत रावतली आनी लोकांक त्रास जातले. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, रमेश नायक राउत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. टाउन अँड प्लॅनिंग ऑफिसांतल्यान कळंगूटचो रिजनल 11 प्लॅन गायब जाल्ल्याची म्हायती RTIतल्यान मेळ्ळा. मेल्विन फेर्नांडीसान म्हायती मागिल्ली. अधिकाऱ्यांनी हो प्लॅनच ना म्हूण सांगिल्ल्यान तो गायब करप्यांचेर कारवाय जावपाचे अशें काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस गोमसान मागला. फातोड्डा ब्लॉक काँग्रेसीन उत्तर गोंयचो PDA रद्द करपाची मागणी केल्या. ते खातीर दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेसीन मडगांवां पत्रकार परिशद घेतली. एल्विस गोमसा बरोबर फातोड्डा ब्लॉक काँग्रेसीचे वांगडी प्रदीप नाईक, मेल्विन फर्नांडीस, योगेश नागवेकार हेवूय हजर असले. पळयात एल्विसान दिल्ले पुरावे. आता संबंधिताचेर खर कारवाईची अपेक्षा आसा. माझ्या दाव्यान जो मेल्विन फर्नांडीस आसा ताणे कोर्टान आपली न्याया खातीर तो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेल्लो पणजे की ODP जी जाल्या ह्या भागातली कांदोली, कलंगूट, पार्रा, आरपोरा तातूंत चुक्यो जाल्या आनी आपल्याक जस्टीस जाय. कोर्टान ताका सांगले आतां हो ODP ताणें सद्याक सस्पेंड केल्लो आसा, रिव्ह्यू कमिटी बसयल्या, ते रिव्ह्यू कमिटी कडेन वचून तुजें कितें आसा तें मांड म्हणून. ताणें मागीर RTI मारून रिजनल प्लॅन 2001, रिजनल प्लॅन 2011 आणि रिजनल प्लॅन 2021च्यो ताणें कॉपी मागल्यो. पळय सिंपल एप्लिकेशन RTIतल्यान दिल्लें आनी ताच्यो कॉपी मागल्यो. रिगार्डिंग रिजनल प्लॅन 2011 इट इज नॉट अवेलेबल इन दिस ऑफिस. पळय दिता तुमकां कॉपी. रिजनल प्लॅन 2011 इज नॉट अवेलेबल इन द ऑफिस. टाउन कंट्री प्लॅनिंगाच्या ऑफिसान अवेलेबलच ना. येदो व्हडलो घोटाळो जावंक शकना, कित्याक दिस इज नथिंग बट डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्स. रिजनल प्लॅन 11चेर फुडलो प्लॅन रेडी जाल्लो आसा. लँड फ्रॉड्स म्हणटा ते आनी कशी जाता ते आनी पयस वचपाची गरज ना. दिस इज द प्रायमरी कॉज ऑफ लँड फ्रॉड्स. म्हणून आमी त्या दिसाक PDS पळय म्हणटा त्यो एबॉलिश करच्यो, बरखास्त करच्यो म्हणून मागणी केल्ली. हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. रिजनल प्लॅन 11 गेलो खंय, कित्याक कॉपी मेळना, कोणे चोरले आनी कोणे डिस्ट्रॉय करून उडयले सगळ्यांक. हो आमचो मेन आज मुद्दो आसा आनी हेजेर आमची मागणी आसा. कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जो आसा आनी आतां असेंब्ली चलता ताणें हाजेर भासाभास करची. हो प्लॅन गेलो खंय, हाजेर हाय लेवल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. अशें सरकारी डॉक्युमेंट जर तुमीच डिस्ट्रॉय करपाक लागले, तुमीच चोरपाक लागले जाल्यार फुडार कितें जातलो. पंचायती आणि जिल्लो पंचायतीक दिल्ले अधिकार चालीक लावचे. सरकारच्या हातातले बावले जावचे न्हू. काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस गोमसान मागले. MVRक सपोर्ट करपाक दाबोळीची फ्लायटां मोपा डायवर्ट करपाक सोदतात असोय ताणें आरोप केला. प्रत्येक पंच, प्रत्येक सरपंच, एक ZPचो मेंबर आनी एक म्युनिसिपल कावन्सिलर आनी तांचे चेअरपर्सन ताणें हो म्हजो आवाज कानार घेवचो. तुमचो गांव सांबाळपाक तुमकां ह्या घटनेन पावर्स दिल्ले आसा ते यूज करपाचे. ह्या सरकार कडेन मागून घेवपाचे की आमकां पावर दिला तो आमकां मेळपाकच जाय म्हणून. तेन्नाच हें गोंय सांबाळटलें. नाल्यार इल्लेशें गोंय हें आतां ऑलरेडी सामकें ह्या सरकारान चड करून, कित्याक हो सरकार कॅपिटलिस्ट सरकार. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी शिवानी सांगेलकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवाउपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. राज्यात फाटले 4-5 दीस जाले पावसाचो नेट चालूच आशिल्ल्यान वाठारांतले चडशे रस्ते उदका पोंदाक गेल्यात. दिवचलचो बंदरवाडो आनी गांवकारवाडो सकयल्या भागात आसात. थंयच्या उदकाची पातळी वाडल्या. मजगती उसगांव आनी सत्तरींतल्या लोकांनी भिवपाची गरज ना. आपणे स्वता नियंत्रण दवरला. मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. पावसाक लागून दिवचले लो लायिंग एरिया ज्यो आसा त्यो फ्लडिंग जाल्ले आसा. दिवचले बंदरवाडो तशेंच गांवकारवाड्या रस्त्यांचेर उदक आयला आनी शेतां जी आसा थोडी लो लायिंग एरियाक ती बी फ्लडेड जाल्ली आसा. दिवचलची न्हंय अप टू द मार्क आसा, सामकी वयर तो जावंक ना. सद्या भरती असल्या कारणान थोडें उदक वयर आयिल्लें, पण आतां कमी जाल्ल्या कारणान जे पंप बी आसा तेजे स्टार्ट मारला आसा आनी प्रिकॉशन घेतलेले आसा. तशें डेंजर अशें कांय ना, पण थोडे लो लायिंग एरियाज आसा त्यो फ्लड जाल्ले आसा. ताका लागून
लोकांनी आपलं प्रिकॉशन घेवचें. लोकांक सध्या उदकांतल्यान वाट काडची पडटा रस्ते भरल्या कारणान. नेटान पावस पडल्या कारणान हांगा बिचोले गांवकार वाड्यार बंदर वाडो ह्यो थंय मातसो उदक भरलेलें आहा आनी उदकांच्यान आमकां गाडयो काडच्यो पडटा आयज. आनी लो लायिंग एरिया आसात हय हांगा मातसो कमी सगल्यांक पयलीं बिचोल्यान हांगाच पयलीं पडटा. अशे प्रॉब्लेम आतां वार्षिक जाताले पयलीं तशें जाता काय ना वर्स ना तशें आतां वर्सा भशेन जायना प्रॉब्लम. थोड्याच जाग्यांचेर. हें बांदलां पळय आमचें रिटर्निंग वॉल बांदल्या पळय ताका लागून आतां मातशें बिचोल्यान उदक येयना. पूण लो लायिंग एरिया येता. लो वेरिंग हे म्हणजे काल पाऊस नाही 2 दिवस पडलो ताका लागून हे हय काल 2 दीस पावस नेटान पडलो पळय ताका लागून हांगा मातशें उदीक येयलां. आतां आमी उदकांच्यान पळय दोपारभर उदकांच्यान गाडी काडले. सत्तरीतल्या व्हड पावसाक लागून उदकाची पातळी वाडल्या म्हणून आपूण उदकाचे पातळेचेर नदर दवरतात. ते भायर गांजे वाठारांतल्या उदकाची पातळी नियंत्रणात आसा. आमी नेमान तपासणी करतात. देखून उसगांवच्या लोकांक हुस्को करपाची गरज ना अशें मंत्री विश्वजीत राणेन ट्वीट करून सांगले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. जीएसआयच्या अध्यक्षपदार अनिरुद्ध देंपोची निवड जाल्या. उद्देगीक मळार नव्यो संकल्पना राबोवपाची मोख ताणें उक्तायली. आदलो अध्यक्ष दामोदर कोचकारानय आपल्या कार्यकाळांतल्या वावराचो नियाळ घेतलो. जीएसआय म्हळ्यार गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाची वर्सुकी बसका जाली. असोसिएशनाचो मावळटो अध्यक्ष दामोदर कोचकारान ताचे कारकिर्दीतल्या वावराचो नियाळ घेतलो. वेगान जावपी बदल आनी उदरगतीचेरय भाश्य केले. मुखेल संरमण हाजीर आशिल्ल्या शेखर सरदेसायान यशस्वी प्रवासाच्यो विविध देखी दीत उर्बा दिवपाचो यत्न केलो. Has been our vision, innovation has been our mission, technology has been our focus, and world-class products have been our commitment. And these are not slogans that have come today. This was a slogan I crafted for myself and my company way back in 2001. It still holds true for us because we have lived up to the vision. Merely reducing transactional cost is not the end-all solution. We'll have great road, we'll have power, but is that the end? Eventually we've got to make ourselves better. And while the focus up to this point was getting services from the government, going forward strengthening ourselves is also important. And I'm happy to note that this year in our budgets we were able to raise good money, a little bit of money in JSI which we have allocated for member training and member improvement programs. And I think we look forward to your feedback on how we as an association through peer-to-peer learning, through specific training programs and through whatever other method, innovative methods, we can help improve each other and become a symbiotic ecosystem and not just small individual businesses trying to do their own thing. Employment generation program, PMEGP, then there is a second loan upgradation for existing PMEG, then micro and small enterprise development program, that is that MSME CDP. Then recently there was a session organized by DITC for the RAM. There is a World Bank supported raising and acceleration of MSME. So we have to partner with them and see that our MSMEs also take advantage of all these facilities that central government has given. State government also, there are various schemes like under umbrella scheme there are the incentives. Many of our members may not know also, and it's unfortunate that the quota that is fixed for this is being not utilized totally. And it is after so much trouble these schemes have been floated. So you should know about all these schemes. Even during the IDC Connects, there was a detailed briefing given about the scheme. Just to name them, there is the interest subsidy scheme that Goa government is offering. If you employ Goans, you get an employment subsidy. Then there is a capital subsidy scheme. Then there is incentive for certification. Then there is incentive for training the prospective employees. Then incentive for local purchases, material you purchase from the local. GSI also is supporting the industry in getting that connect to the various people, because usually people connect to us. Last month only we had a visit from a Russian custom delegation
through the Russian embassy. And in Russia, they are looking out for lot of exports from India. They want to import material from India to offset the fuel that has been bought. So this is also good incentive. Then there is we had a recent meeting with Goa Navy, and they are interested to develop lot of items with the current local employees. The commando who is now presently here, he has been working for 19 years in Goa, and he feels that they should do something for the Goan entrepreneurs. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि मनीषा जाधव. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. जुआंव फ्रांसिस फेर्नांडीसाच्या यादीन कोलवाच्या युनायटेड बॉयज ऑफ दांडो 32वी सुपर सॉकर सर्त घडोवन हाडल्या. हे सर्तीचे उपांत्यपूर्व फेरयेत वार्का SC संघान फादर आग्नेल YSC पारोडाक टायब्रेकरात 4-2 असो हारावन उपांत्यपूर्व फेरयेत प्रवेश केलो. वार्का SC आणि फादर आग्नेल YSC पारोडा हांचे मदीं जाल्ले फुटबॉल मॅचीत पारोडा खेळ्ळो, पूण अजापाची गजाल म्हळ्यार मध्य भागाचेर नियंत्रण दवरले. पयल्या अर्धात वार्काच्या जेसनान बळिश्ट शॉट घेतलो, पूण गोलकीपर प्रवेशान बरोच बचाव केलो. ताका लागून पयल्या अर्धात गोल जावंक नाशिल्लो, पूण दुसऱ्या अर्धात वार्कान आक्रमकपणान वर्चस्व गाजोवन अडचणी पयसावपाचे जायते यत्न केले. तांचो यत्न आसून लेगीत ही मॅच 0-0 अशे बरोबरीचेर सोंपली. टाय ब्रेकर निर्णायक आशिल्लो. वार्का जैतिवंत जालो. तांचो अपवादात्मक गोलकीपर मोहम्मदाक लागून ताणें 2 म्हत्वाच्यो पेनल्टी वाचयल्ल्यो आनी जैताचेर मोहर लायली. जाल्यार फादर आग्नेलेचो खेळगडो मार्कोस डिकोस्ताक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीष परब आनी मनीषा जाधव. राज्यात सप्तकभर पावस पडल्या उपरांत शेनवारा पावस उणो जावपाची शक्यताय आसा. IMDन शेनवारा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला, पूण कांय वाठारांनी पावसाचो शिवोर चालूच उरतलो. चडावत आनी उणें तापमान 29 आनी 24 डिग्री सेल्सियस आसतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्यो फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.